नमस्कार. सीसीआर टीव्ही द चॅनल ऑफ गॉड्स लव्हाची द कॅथलिक विकली न्यूज बुलेटिनांक तुमकां सगळ्यांक माय मोगाचो येवकार. हांव मायकल ग्रेशियस. फाटल्या सातोळ्यांत घडलेल्या घडणुकांचेर आतां आमी नदर मारुया. शिजेचो बुधवार सेवा धर्मी कॅलेंडरांत म्हत्वाचो दीस. उगडास धर मनशाक तूं धूल आनी धुल्लींत परत येतलो ही उतर आयकून धर एकल्यान आपल्या कपलार शिजेचो कुरीस करून भावार्थ्यांनी 40 दिसांच्या कॉरेजबाच्या काळाक सुरवात केली. गोंयच्या आनी संवसारभरच्या क्रिस्ती गोरजांनी शिजेचो बुधवार मागण्यान आनी दडवण करून भावार्थ्यांनी सारलो. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Today we begin Lent. Today we begin a time of repentance. Today we begin a time to better our lives. So let us pray in this Eucharist that truly, as we just have sung, that we have a change of heart, a change of mind, and a change of life in this holy season of Lent. Sometimes it does happen that we are not able to do what we want to do. Why do we start cribbing? That is the moment of Lent. Get back to yourself, re-examine yourself, and ask ourselves where it is coming from. The fasting, the penance will tell you no to yourselves. And Jesus Christ tells us, deny yourself. What is he telling us to deny? Deny what you are not. All that does not belong to you. Deny all that. Let it fall and be yourself. And this is the call which the Lent season is giving us today. As we smear the ashes on our foreheads, the cross, let's remember where we come from and where we are going. May the sacrament we have received sustain us, O Lord, that our Lenten fast may be pleasing to you and be for us a healing remedy, through Christ our Lord. Amen. Precious Spirit, बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. उस्कूत म्हणून ओळखून घेऊन हे तिनूय उपाय घेऊन आम्ही जिवितान आत्मिक जिवितान बळी जाऊया. धर्मदान करून, मागणी करून आणि उपास आणि दुणवण करून हांव पातकी साहेबा, आम्ही पातकी साहेबा तुझी काकलूत मागता म्हणून आम्ही आता आमचेरूच गोबर घालून देवाची काकलूत आम्ही मागतले. तुया सर्वेस्परा आमच्या कोणवाळ्या बापा, रातचीत काळाची आमची दोणवण तुका मानो आणि तिचे वरवीं आमच्या ओतम्यांक आणि कुडीक ओकोत मेळच्याक. आम्ही आतां घेतला त्या संस्काराचे आमकां बोळ मेळूं हे आम्ही मागता तुज्या पुता जेजूचे नावी. आमीन.
काकुत्सार देवाची काकूत आमी समजावंक जाय. देवाच्या काकुत्सार भोगाक दुबाव नाका. असो आदल्या गोंयच्या गौडीक विद्या मंदिराचो दिरेतोर पाद्री सिमाओ फेर्नांदीस उलयलो. चिंचोळ्या वराड्याच्या डिवायन मसी मेळाव्यांत मुखेल उलोवपी कसो पाद्री सिमाओ फेर्नांदीस उलयलो. हो मेळावो मोडगोच्या कार्मेलीत मोताच्या डिवायन मसी पंगडान वेलीच्या सांत फ्रांसिस शावेर फिरगोजेन घडून हाडलो. फिरगोजीचो विकार पाद्री जॉर्ज पाजी फेर्नांदीसान हाजीर चालवल्यान प्रतिनिधींक येवकार दिलो. दनपारच्या सत्रांत पाद्री आजकीबाल्द गोन्साल्वीसान फुडारपणाचेर उलोवप केलें. मिसाचे यजमोळ पान चलोवन वाराण्याचो वार पाद्री जॉर्ज राटूसान देवाची काकूत आमी अणभवूंक जाय आनी ह्या वरवीं गरजेक सांपडलेल्यांक जेजू जावंक जाय म्हूण आपल्या सेंब्रवान सांगले. मागण्याचे म्हज्या मागण्याचे घरांत संतोश परीत करतलो. तांचे ओम आनी योद म्हजे वेदीचेर मानून घेतलो. कित्याक म्हज्या घरांत सगळ्या पोरसांत मागण्याचें घर अशें नांव पडटलें. आमी जे पोरकी आसले परदेशी आसले तांकां तांचे मदें जागो नासलो. म्हजे आमी इजले म्हणटाले तांकां तांचे मदें जागो नासलो आनी हें मोन आसलें हें मोन आसलें. पूण हांगासर सर्वेस्पर देव सगळ्यांक विंगयता म्हण कोणाक पयले स्वाधीन तुवें म्हळां म्हजें घर मागण्याचें घर सगळ्या पोरसांत. माय हाऊस शाल बी कॉल्ड द हाऊस ऑफ प्रेयर फॉर ऑल नेशन्स. त्या फुडें म्हळां परदेशांत आनी शेवटी जनावरांची सावसांची आनी हेर सगळ्यांची खबर केल्या. म्हणटच देवाच्या मोगाची वेण देवाची काकलूत थोड्यांक बारायता आनी थोड्यांक विचून काडटा तसली न्हय. हाचे अशें वर्तमानान जेजूचो संदेश आमकां जायदा मिसा केल्ली आसतली. तुमी कितें म्हणटा जेजू? तुमच्या दुस्मानांचो मोग करा, तुमकां पिडा पीड दितल्या पासत मागा. पुणे धोर प्रांताचो बीस मेमेरिटस वालेरियन डिसुजा फेब्रुवारीचे 25 तारखेर 80 वर्सांची पिराये देवादीन जालो. फेब्रुवारीचे 27 तारखेर बिशप वालेरियनाची कूड मातयेक लायली. मुंबयचो आर्चबीस कार्दिनाल ऑजवल्ड ग्रेशियसान मिसाचे भेटीचे येजमानपण चलयले. गोंयचो आर्चबीस पात्रियार्क फिलिप नेरी फेर्रांव आनी दुसरे बिस्प ह्या बलिदानान सह वांटेकार जातले. गावपी बिस्प म्हूण परकणलो बिस्प वालेरियन डिसुजा भारतांतल्या कॅथलीक कॅरिजमॅटीक रिन्युवलाचो एपिस्कोपल बूट दिणार आसलो. सासणाचो विसव ताच्या आत्म्यांक फाव जावं. गोंयांत अदीक बरे तरेन पॅट्रोलिंग करून
गोवा पुलिसान 40 आनी 4 नव्यो गाडयो घेतल्यो. गोंयच्यो मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंताच्या हातांतल्यान बावटो दाखोवन ही वाहनां पुलिसाच्या ताब्यान दिवपांत आयली. Now I would request Senior Vice President, Sales, Arena Channel, Mr. Ram Suresh Akela, to welcome our Honorable Chief Minister of Goa, Dr. Pramod Sawant. Now I would request our Commercial Business Head, West, Arena Channel, Mr. Anoop Sinha, to welcome the Chief Secretary of Goa, Mr. Parimal Rai. First of all, I'll congratulate for the police department. We are getting the new vehicles. I think with these vehicles, we'll give the better service for the people. एक मुद्दा म्हणून सांगता, जे लोकांक सर्विसीस दिता तांकां बऱ्यो सर्विसीस आसप हाजी अत्यंत गरज आसा. अदरवायज त्या लोकांक बऱ्यो सर्विसीस दिवपाक शकचे ना. ताका लागून म्हाका दिसता होम डिपार्टमेंटान आमचे पुलीस तांकां बऱ्यो सर्विसीस मेळपा खातीर 44 व्हिकल्स वी आर हँडींग ओवर टू द डिपार्टमेंट. ह्या सुवाळ्याक खूब खोस भोगता की डेली अपग्रेडेशन इन द डिपार्टमेंट, इधर इन द पुलीस फोर्स, इधर इन द फायर सर्विसीस, ऑल द डिपार्टमेंट वीच इज सर्विंग द कम्युनिटी, सर्विंग फॉर द पीपल. ऑलवेज वी आर डुईंग द अपग्रेडेशन. फॉर लास्ट 1 year इन द वेरियस डिपार्टमेंट वी आर ऑलवेज अपग्रेडेड. Whatever the instrument, whatever the mechanism, whatever the vehicles, whichever required for the department, we are always doing so. Henceforth also, we'll upgrade our all the forces which are in the services of the community. Once again, I specially congratulate for the Chowgule and Maruti also. So they are giving good services for the government. The government is always tied up with the Maruti and Chowgule for this type of services. And congratulations for the home department. Thank you, well and all. दिल्लीच्या रस्त्याचेर फाटल्या सातोळ्यान जायतीच हिंसा झाली. वेगवेगळ्या धर्माच्या समुदाया मध्ये शांती आणि भावपण वसोंक आम्ही मागणे करूया. गेल्या आयताराक आदल्या गोंयात कुरिस्त मिलाग्राची परब व्हडा घणघणान आणि धबाच्यान मनयली. कोंगडचो सांत आलेक्स इगोर्जीचो विगार पाद्री पॉली लोबोन परबेचे मिसाचे येजमानपण चलयले. समारंभेंत वांटो घेवंक हजारांनी लोक एकठांय जालो. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या समया जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देवाचा मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एको तुमचे सवे असू. बाबा बिनिनो खुरीस मिलाय मिलागरीचो खुरीस ह्या दोंगरार आमी जमल्या आनी आमी सगळीं खुरीस कितें तें जाणा. कितलेय पावटी आमी खुरीस काडटा, आमच्या घरा सामकार खुरीस आसा, आमच्या गोळ्यान खुरीस आसा, आमचे इगोजेवय खुरीस आसा. आनी आयज आमी ह्या खुरसाची अदीक खोलाय घेवया आनी आमचो बाबाक वाडोवया. आनी देखून जेजू म्हणटा तुजो खुरीस उबार चलये म्हजे फाटल्या, तुजो खुरीस घे आनी म्हजो पाटला उगोर. आनी देखून ह्या दोंगरार आमी येता न्हय सांगपाक, सायबा म्हजो खुरीस काड, ह्या दोंगरार आमी येता
सायबा ह्या खुर्साक व्यंग मारूंक म्हाका बळ दी. आयचो विशय दया दाखोवपाचो, आयचो विशय दयाळ जावपाचो. देखून खुर्सार रावून हांव जेजूच्यो तीन वस्तू पळयतां. पयली वस्त, खुर्सार हुमकळटना पर्यंत तुजें मागणें आयकता. खुर्सार हुमकळटना पर्यंत तुज्या मागण्यांक कान दिता. सायबा म्हाका स्वर्गार व्हर, उजवे वाटेच्या चोरान मागलें. आनी जेजून मागणें आयकलें. म्हणटच जेजू खुर्सार कश्टवतना पर्यंत तुजें मागणें आयकता, तुजी दया करता, तुजी काकलूत करता, तुज्या गरजांक पावता. ही पयली वस. दुसरी वस, खुर्सार आसतना पर्यंत तुका भोगशिता. बापा ते कितें करतात ते नकळो, तांकां भोगोस. भोगसणें मागनासतना भोगशिता. एक भोगसणें मागप, जेजू म्हाका भोगोस. हांगासर जेजू खुर्सार रावून तुजी इतली दया करता, तुजी इतली काकलूत करता, तूं बेश्टो खुर्साशीच राव, तो तुका भोगशिता. भोगसणें मागनासतना भोगशिता, इतलो तो दयाळ, इतलें ताचें काळीज मोवाळ. आनी तिसरी वस, खुर्सास रावून जेजू दया दाखयता ती आपली आवय. आवय एक सुरी, तिका कोण सांगात दिवपी ना. देखून तिची दया करता आनी म्हणटा, पुता आयज तान ही तुजी आवय, वस्तो रे हो तुजो पूत. शिसाक सांगता, मारियेक सांगता. आनी देखून खुर्साचो मोगी सदांच दयाळ. खुर्साची भक्ती करता ताच्या जिवितांत दयाळाल आसूंकूच जाय. देखून आयज खुरीस काडटा आसतना बाबार्थान काडूया. जो खुर्साचो मोग आमच्या काळजांत आसा तो दयाळायांतल्यान दाखोवया. वच तुंय तशेंच कर. हेंच करूंक ह्या मिसांत आमकां जण एकल्याक कृपा मागूया. त्या चेसू वरवीं त्या चेसू सांगता त्या चेसू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पद्वेदार बापा सर्वंदनानी वैभव दुगा सासनाच्या सासना. सर्वेस्फोर तुमची सवे आसू. तीन पावटी आमेन म्हणून देवाचो आशीर्वाद घेवया. सर्वेस्फोर तुमकां आशीर्वाद दिवं आनी सांबाळूं. आपल्या मुखामडाचो प्रकाश तुमचेर फांकून तो तुमकां मोहिपासन आनी काकुतीन भेंगोवूं. दुलोबायेन तो तुमचेर आपली नदर घालूं आनी आपली शांती तुमकां दिवं. आनी सर पदवेदार देवाचो, बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद तुमचेर दिवं आनी तुमचे सवें सदां आसूं. वचून येया, क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. ह्यो ह्या सातोळेच्यो खबरो आसल्यो. मेळुया फुडल्या आयताराक ह्याच वेळार CCR TV द चॅनल ऑफ गॉड्स लव्हाचें नवें खबरां बुलेटीन घेवन. त्या म्हणसर मोग आसूं दी.